खबर येता की दोन कॅथलीक माद्रींक नन्स हांकां रेल्वे स्टेशनांचेर सन उबारून व्हरप पुलिसांनी कोणाच्या सांगण्यावेल्यान बजरंग दल आनी कितें म्हणून एलिगेशन की ह्युमन ट्रॅफिकिंग मिन्स मनशाची तस्करी ती करताली म्हणून आनी फोर्सिबल कन्वर्शन करताली म्हणून इतलेच सांगण्यावेल्यान तांकां उबारून व्हरप आनी जेलीन घालप हे कितले पर्यंत ह्या देशाक सोंपता म्हाका खबर ना। आमी केन्नाच आयकूंक ना की आतां गोंयान इतल्यो माद्री काम करता, गोंयान इतली इस्कॉलां आसा, आमच्या गांवानच मारिया बांबिना स्कूल ऑल गर्ल्स स्कूल, फक्त गर्ल्स ओन्ली वुमन, मागीर हांगा मडगांवां आसा फातिमा कॉन्व्हेंट, प्रेझेंटेशन कॉन्व्हेंट, कार्मेल कॉलेज एक्सक्लुझिव्हली फॉर गर्ल्स आनी कितलेशे आसतलीं इस्कॉलां जंय माद्री इतलीं वर्सां वावरून एक समाजांतल्या भुरग्यांक कितें तरी एक लिफ्ट मेळची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करून तांकां लायफ दिल्लें आसा आनी तांचेर अशें आरोप घालप आनी सत्ता आसा म्हणून सत्ते खातीर कितेंय करप हें कितले पर्यंत सोंपता आय डोंट नो। फक्त एकच आमची मागणी की हळू असले प्रकार गोंयानूय येता आनी आनीक वाडूंक शकता म्हणून गोंयकारांनी मातशें चतूर रावपाक जाय। आनी एट द सेम टायम हांव मागतां की ज्यो ऑथॉरिटीज हांगा आसा रायट फ्रॉम गव्हर्नर डावनवर्ड्स ताणें हाजेर एक स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन घेवन छत्तीसगड गव्हर्नमेंटाक प्रायम मिनिस्टराक हांकां सगळ्यांक बरोवन तांची सुटका जावची म्हणून मागचें, इतलीच म्हजी मागणी।